बरी जाली मरे बरी बेस्ट खरें बरी जाली सुंदर जाली हे बी हे तो तबले ते तबले ढोल तासो सगळे आयले भितर लायटनिंग घालून बरोबर लायटनिंग घालून येस नमो दामोदरा हो घुमट आरती पंगड मडगांव गोंय हाणें आयोजीत केल्ली गोवा स्वराधीश 2000 स्पर्धा ही सिंगींग कॉम्पिटिशनाचे म्हाका दिसता 2 ऑडिशन जालीं 21 डिसेंबराक फर्स्ट ऑडिशन जालें आनी तातूंत 104 कंटेस्टंट पार्टिसिपंट जाल्ले ताजे सेकंड ऑडिशनाक आमी शॉर्टलिस्ट केले म्हणजे 46 कंटेस्टंट सेकंड ऑडिशनाक सिलेक्ट केले आनी 4 जानेवारीक सेकंड ऑडिशन जालें ते 46 शाळेंतले आमी तिनूय कॅटेगरी म्हणजे सिनियर मेल सिनियर फिमेल आनी ज्युनियर कॅटेगरींतले 6 कंटेस्टंट फाल्यां 17 तारखेक शेनवाराक मेगा फिनाले जातली तातूंत आमी 18 कंटेस्टंट आमी फायनली सिलेक्ट केले कडेन आनी तो मेगा इव्हेंट मेगा फिनाले फाल्यां शेनवाराक सांजवेळा 6 वरांचेर शार्प फायनल जातली सगळे गोंयभरचे आनी खास करून ह्या स्पर्धेचें आकर्शण म्हणल्यार अशें आहा जे 18 कंटेस्टंट 18 जे पार्टिसिपंट जे सिलेक्ट जाल्यात गोंयचे प्रत्येक मडगांवचे तीन जाण सिलेक्ट जाले जाल्यार सगळे गोंयचे बरे आहा तातूंत भितर मांद्रेचो आहा तातूंत भितर पेडणेचो आहा तातूंत भितर सांखळेचो आहा तातूंत भितर फोणेचो आहा तातूंत भितर बार्देसचो आहा धारबांदोड्याचो आहा काणकोणचो आहा म्हापशेचो आसा सांग्या वयलो आहा कुडचडेचो आहा सो म्हाका एकदम खूश भोगता कारण जे नमो दामोदरान ध्येय धोरण ही स्पर्धा आयोजकाक चिंतिल्लें की गोंय ही कला गोंयची जी गोंय अशें म्हटलें वता की गोंय कलाकारांची खाण आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी संपूर्ण 18 फायनलिस्ट सगळे अख्खे गोंयच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान फायनलीक पाविल्ले कडेन आसा फर्स्ट राउंडाचे जजीस आनी सेकंड राउंडाचे जजीस हांकां हांव काळजांतल्यान नमो दामोदर काळजांतल्यान देव बरें करूं अत्यंत सुंदर भशेन जजीस तांचे जाल्ले कडेन आसा कारण जजीसांनी आपले जजमेंट प्रोफेशनल म्हणजे टॅलंट त्या दिसा ताणें परफॉर्म केला ताजो टॅलंट ह्या फायनलीक 17 तारखेक ताणें दवरले कडेन आसा सगळ्यांक उत्कृश्ट आसा सामकी कळकळीची ह्या कळकळ आसा मना की फायनल सगळं कशी जातली कशी वतली आनी तुमचे मुखार आमी खास करून गोवा स्वराधीश आमी ट्रॉफी बाबा आमचे निलेश शिरोडकरांनी डिझायन केली ट्रॉफी ही गोवा स्वराधीश हो टायटल जो दिल्लो वतलो ती ट्रॉफी आज हांगा पाविल्ले कडेन आहा सुंदरशी ट्रॉफी म्हणजे प्रायस 20,000 आसतलें प्रत्येक कॅटेगरीक आसलें तातूंत आमी प्रत्येक फर्स्ट विनर फर्स्ट येता तातूंत एक 5,000ची भर करून 20 आशिल्ले ते 25 केल्या आनी गोवा स्वराधीशाका आमी 21 दितले म्हणिल्ले तेय 5 घालून 26,000 केल्या म्हणजे जो गोवा स्वराधीश जातलो ताका 51,000 रुपया मेळटले प्लस ही ट्रॉफी प्लस ताका सर्टिफिकेट एक डिग्री मेळटली अशें ह्या टोटल ह्या आयोजनाचें स्वरूप आसा हांव तुमच्या मार्फत सगळ्यांक अपील करता सगळ्या 6 वरांचेर शार्प 6:15 आमचे ऑफिशियल फंक्शन स्थळांतल्यान ताची स्पर्धा सुरू केल्ली वतली आनीक तशेंच फायनली जजीस सामके गोंय राज्याचे टॉपमोस्ट कलाकार तशेंच महाराष्ट्रांतलो एक नामनेचो कलाकार जो झी मराठी भितर गोल्ड मेडलिस्ट आशिल्लो तोय हो जज ह्या त्या फायनलीक आसा म्हणजे नमो दामोदरान स्पर्धा आयोजीत करता एकच ध्येय लक्षात घेतला कितें जाता विथ प्रोफेशनल आमी खंयच चुकले अशें दिश्टी पडूं ना हें आमी बारीक प्रयत्न केल्ले कडेन आसा इथंय आमचे कडल्यान चुकलो जाल्यार आमकां मातशें माफ करचें कित्याक येदो व्हडलो इव्हेंट आनी येदो व्हडले फिनाली सामकें आमी ऑर्गनायज केल्या तें सामकें गेल्ली 3.5 म्हयने जाले आमी हाची तयारी करतात आनी तो क्षण एक 43 तासां सामकें पयस आसा
सगळे नमूद अमोल्या वतीन सगळे आनी हांव सगळे पार्टिसिपंट इतले 104 पार्टिसिपंट जाले तांकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पेरंट्स ताणें फूल आमकां सपोर्ट केलो विदावट देअर सपोर्ट वी कॅनॉट डू एनीथींग हांव तांकां सगळ्या जे कोण फायनलिस्ट पावल्यात म्हज्या हिशपान 104 जाण पार्टिसिपंट विनर अशें हांव समजता देव बरें गोंयकारां कडेन मागणी करता की नमो दामोदरान आनी मॉडेल मार्गावान जे हे गोवा स्वराधीश 2026 ऑर्गनायज केला हाजी ग्रँड फिनाली जी 17 तारखेर शेनवारा सांजी 6 वाजता जातली ताका सगळ्यांनी येवचें हें एक युनीक ऑल गोवा सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा नमो दामोदरा घुमट आरती मंडळाचे सगळे भुरगे जे आसात जे जावन आसा प्रोफेशनल आनी तांणी प्रोफेशनली हे ऑर्गनायज केला जजीस सगळे न्यूट्रल जजीस हाडल्या आनी बरे नामनेचे आर्टिस्ट ह्या ऑडिशन्सांक जजीस म्हूण आशिल्ले आनी हय आनी स्पेशल गेस्ट म्हणून फायनलीक येवपा आसा आमची वर्षा उजगांवकर जी जावन आसा एक नामनेची एक्ट्रेस आनी सिंगर सो तिका पळोवपा खातीर सगळ्या गोंयकारांनी मुद्दम 17 तारखेक येवचें ट्रॉफी तुमी पळयल्या जी युनीक ट्रॉफी आसा जी फर्स्ट टायम अशी हांवें तरी फर्स्ट टायम अशी गोंयान अशी ट्रॉफी पळयल्या सो सगळ्यांनी येवचें आनी जे पळय सिंगर सिलेक्ट जावना 2 ऑडिशन जालीं आनी थोडे जाण सिलेक्ट सगळ्यांक सिलेक्ट करपा जायना सो जे सिलेक्ट जावना तांचे कडेन मागणी आहा की तांणी येवन हे ऑडिशन हे फायनल रावंड येवन एटेंड करचो आनी सगळ्यांक सपोर्ट करचें सिनियर मेल कॅटेगरींतलो यतीन म्हापशेकर जो मडगांवचो जावन आसा मागीर फिमेल कॅटेगरींतली किर्ती पार्सेकर जी मांद्रेची जावन आसा आनी ज्युनियर कॅटेगरींतली निश्का वागळे जे पणजेचे जावन आसा तेच्या फुडें परत मेल कॅटेगरींतले सिनियर जे जतीन चारीचे काणकोणचे मागीर युती सावड्डेचे आनी लक्ष कालेकर केपेंचो मागीर साई नायक जो मडगांवचोच जावन आसा मैत्री नायक जे म्हापशेच्यान आनी व्योम देसाय जो कुंकळ्ळेच्यान मागीर शिवम रायकर तो फोंडेच्यान येता नित्या नायक कुरचडेच्यान आनी खुश पेडणेकर आसा तो थिवीम बार्देस हांगच्यान येता मागीर वेद वेर्णेकर जो मडगांवचोच जावन आसा अदिती दामले म्हणून तेय बीन मडगांवचेच जावन आसा आनी दित्या शिरवयकर हे चेडूं आसा ते ज्युनियर कॅटेगरीचे जे केपेंतल्यान येता तेच्या मागीर तेजस वेर्णेकर जो शिवोलेच्यान येता युगा सांबारी जे मडगांवचे जावन आसा आनी त्रिशा नायक ते मडगांवचे जावन आसा ही टॉप 18 आमची फायनलिस्ट आसा जी त्या आमचे ग्रँड फिनालेक परफॉर्म करतली आनी ह्या 18 जाणां मदींतलो एक कोण तरी गोवा स्वराधीश म्हणून आमी सिलेक्ट करतले आनी तो गोवा स्वराधीश म्हणून घोशीत जातलो ह्या 2026 ह्या वर्सा खातीर एक न्ही